फुडचें कितें करता? 18 तारखेक ह्या संदर्भात आमी एक मॉक ड्रील करपाचें आसा. मॉक ड्रील कित्याक करप आसता की एखादो इन्सिडंट घडोवंक शकता. कशाय तरेचो इन्सिडंट आसूं तें, एक फायर जावंक शकता, कोण तरी अनकॉशियस पडूंक शकता. अशा तरेचो समजा इन्सिडंट जालो जाल्यार तेजी पूर्व कल्पना आमी दोळ्या समोर दवरून एक चित्रीकरण करता आमी की अशें हें घडलें जाल्यार तेजेर आमच्यो उपाययोजना कितें आसतल्यो, प्रिवेंटीव मेजर्स कितें आसतल्यो आमच्यो, हें पळोवपाचें एक ड्रामाटीक हें आसता तें योजना आसता. ताका म्हणटा मॉक ड्रील. म्हणजे आमी त्या दिसा एखादी खंयचे तरी एक खंय जरी उजो लागलो किंवा कोण पडलो जाल्यार थंयसर बाकीच्यो सगळ्यो प्रिवेंटीव मेजर्स जे आहा ते घेवपाक शकतले काय ना हें आमकां त्या दिसा प्रूव जातलें. म्हणून ही मॉक ड्रील करप हें खूब गरजेचें आसा आनी ते आमी त्या दिसा करून आमी स्वता ऑब्जर्व करतले की आमकां कितें सुविस्कर जालां काय कितें तरी परत आनीक सुदारणा करचें पडटलें. म्हणून हे 3 दीस पयलीं हें मॉक ड्रील घेवन आमकां पळोवपाचें आमी थारायल्लें आसा. ज्या दिसा जात्रा जाता त्या दिसा जो रश आसतलो तो खंय तरी स्प्लीट जात अशी बरी सोय थंय जावपाक जाय अशा तरेचे योजना आनी हे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट सरकारा तर्फे चालू आसा. वेगवेगळ्या जाग्याचेर कॅमेराज जे बसोवपाचें काम आहा तें बी पूर्ण जाल्लें. लायटीची नव्या जाग्याचेर लायट जे घालपाक जाय ते आमी घेतलेले आसा. एखाद्या जाग्याचेर खंयसर तरी वटवृक्ष जे मोठे जाल्ले आहा किंवा ते फांद्यो पडपाचे चान्सीस आहा अशा तरेन ताका ट्रेनिंग करून डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या तर्फे हे सगळे देखरेख करून आमचे नॉर्थ गोवा कलेक्टर सुद्दां वेळोवेळी तेंच्यांनी बरो म्हणजे टायम तेंच्यांनी खूब व्हॅल्युएबल टायम तेंच्यांनी हांगा स्पेंड केल्लो आसा. The voice for Coin.